नमस्कार, हांव सचिन मयेकर. मातसो वगत पयलीं आमी हांगासर पुलिसांक आपयल्ले पार्किंग विशयाक लागून तो विशय निभावता हांगासर पुलीस येयले. तेंच्यांनी आमकां ज्या टायमार पार्किंगाच्या रिलेटेड विशयाचेर पुलीस जेन्ना येयल्ले तेन्ना तेंच्यांनी आमकां बरो प्रतिसाद दिलो. तेंच्यांनी आपल्या वाटेंतल्यान काम केलें. आयज जे पुलीस येयल्ले तेंच्यांनी तेज्या उपरांत तो विशय निभावता आनी एक असो सामको खतरनाक असो विशय तुमच्या मदीं घेवन येवपाक येयला हांव. तो म्हटलो जाल्यार एक सिवेज टँकर जेका कलर कोड लागना, ब्रावन कलरान नायट सॉयल टँकर अशें नांव घालून तो टँकर ह्या प्रिमायसिसान फाटल्यान आसतना आमकां दिसलो. त्या टायमार तो भरोन वचपाच्या हेजेर आसलो आनी तो वयतालो. तेजो एक फोटो काडलो. म्हाजो फोन बंद जावपाक येयलो. त्या टायमार हांवेन म्हाज्या फ्रेंडाच्या फोना वयल्यान पुलिसांक फोन केलो 112चेर आनी सांगलें अशें जालां म्हणून. पुलीस हांगा येयले उपरांत तांकां सांगलें की ह्या प्रिमायसिसाक फाटल्यातल्यान सायडीच्यान कॅमेरा आसा. जो टँकर येयल्लो तो तुमकां गावतलो आनी म्हाजे कडेन फोटो आसा. तुमकां नंबर घ्या. नंबरूय दिलो. तेणी बरयलो. पण तांकां सांगलें आतां आमी या थंय म्हणून, की खंय खाली करता तो कळोंक जाय म्हणून. त्या टायमार त्या पुलिसांनी सरळ सांगलें, सेकंड टायम जे दुसरे पुलीस येयले तेंच्यांनी सरळ सांगलें की तुमी येया पुलीस स्टेशनार या, बरोवन दिया. आमकां खंय ती ऑथॉरिटी ना खंय फुडें काय करपाची. सो खंय तरी हांव एक म्हणटा की ज्या टायमार चोर चोरी करता जावं अशें वांकडे काम जाता त्या टायमार पुलीस जाग्यार पावता जाल्यार एक्शन घेवपाक पुलिसांक रायट ना. की बारीक मनशाचेर दुसरें एक्शन, बारीक मनशाचेर दुसरो कायद्याचें पुस्तक आनी मोठ्या मनशाचेर दुसऱ्या कायद्याचें पुस्तक असो प्रश्न आसा. आयज जर वेवस्थापन खऱ्यांनीच जर एक गोंय एक कायद्याचेर जर वयता जाल्यार हेजेर एक्शन जातलें. आमी नंबर दिता. जावं हे जे प्रिमायसीस येता हांगा हिराटोकी थिएटर तेज्या सरावंडींग कॅमेरा आसा तेजेर चॅक करपाची गरज आसा. तो खंय येयल्लो तो कोणी ताका आपयल्लो तो कॉन्टॅक्ट घेवपाची गरज आसा. आनी तो टँकर भरला तो खंय खाली जातलो. कारण हो विशय जो आसा तो मया पंचायतीन गाजलो फाटल्याच्यानी. खंयसरल्यान खंयच्यान काडी हल्ली ना. पण आयज हो सचिन मयेकर हांव कोणाक भियाना. हो मोठ्या मनशाचो कोणाचो आसतलो तेजेर एक्शन जायना. जात धर्म कलर आनी कितें मोठो बारीक पळय नासतना सगळ्यांचेर एक गोंय तशें एक कायदो आसपाक जाय. जर ब्रावन कलर टँकर ब्लॅक नायट सॉल हे तेजेर नांव आसतना जो चलता तो चलपाक शकता जाल्यार हे खंय तरी लोकांचेर काळे पुसपाचो प्रयत्न आसा. आनी बारीक मनशाक धंदो जर करतलो जाल्यार काबार करपाचे यत्न आसा. आनी मोठ्या मनशांक कायदो लागना हेच हांगासर दिसून येता. जर वेवस्थापन आनी हे सरकार जर एक गोंय एक कायद्याचेर जर चलता जाल्यार 2 ते 3 दिसां भितून ह्या टँकरीक खंय खाली केला तो हाडून ताका विचारतले. आनी हे जे प्रश्न जे मया पंचायतीन जेन्ना गाजलेले खंय तरी हे खंय खाली करप चालू आहा म्हणून, खंय जंगलान खाली करप चालू आहा म्हणून आयकले आनी मदीं खंय तरी आयकले व्हार खाली करप चालू आहा म्हणून, जाल्यार हेजेर विचार करी सारकी गजाल आसा. आनी असो जर धंदो बारीक लोकांसमोर बारीक मनशान समज खंयच्यान पयशे काडून लोना काडून रीण काडून टँकर हाडून असो धंदो जर चलयल्लो जाल्यार कायदे सारखे आसतना खंयच्यान वांकडो जाता काय म्हणून पयतले आहले आनी तेजेर एक्शन जातले आहले. आयज ज्या मोठ्या मनशाचेर एक्शन जाता काय ना ते आमकां पळोवपाक जाय. आमी तुमकां त्या ट्रकाचो नंबर दिता. आमचो जर चलना फाल्यां तुमी कोर्टान म्हणटले आमी फोटो काडलो तो दुसरे कडलो खंयचो जाल्यार आयज जेन्ना पुलीस येयल्ले तेन्ना तेंच्यांनी हे कॅमेरा चॅक करपाची गरज आसा. आनी हो ट्रक हांगा कसो पावलो सकयल कारण आमी पळयल्लो खूब कडेन आयज हांकां सबुता सकट हे सापडटले आहले. पण हे पुलीस पळ काडलेले आहा. पुलिसांनी तेजेर एक्शन घेवंक ना. जर पुलीस त्या टायमार थंय गेल्लेले फाटोफाट जाल्यार हो सापडटा आसलो आनी ते वचोंक ना म्हणून हो सापडाना. आनी आमकां उत्तरां जाय की हे कित्याक लागून अशें घडलें तें. आनी हो विशय फाटल्या वर्साच्यान फाटल्या दिसांच्यान फाटल्या वर्साच्यान हो विशय गाजता. मया पंचायतीन सुद्दां हो विशय उखल्लेलो सामान्य लोकांनी. तेजेर खंय तरी उत्तरां लोकांक मेळोंक नासली. आयज उत्तर गावताले पण पुलिसांनी तेजेर योग्य डिसिजन घेवंक ना अशें म्हाका दिसलें. पण तरी आसतना आमी फाल्यां रायटिंगान कंप्लेन दितले. त्या टायमार पुलिसांनी हे प्रिमायसीस आहा हे हिराटोकी थिएटराच्या सरावंडींग जे प्रिमायसीस आसा तेजे कडल्यान कॅमेराचेर तेजी सगळे चॅक करून त्या मनशाचेर एक्शन ही जावपाक जाय.
कारण बारीक मनशाचेर जर एक्शन जाता जाल्यार ह्या मनशाचेर एक्शन जायना जाल्यार आमी खंय तरी हेजेर फुडें कितें जर केलें जाल्यार तेजे कारणीभूत हे व्यवस्थापनूच आसतलें. कारण जेन्ना येल्लो कलर कोड जेन्ना दिला तेका तो कलर कोड फॉलो करिनासतना हे धंदे चलता तेन्ना सरकारान तेका एक जागा दिल्लेली आसा सिवेज टँकर खंय खाली करप ती जाल्यार त्याच पद्दतीन त्याच जाग्यार जावपाक जाय. कारण जेन्ना उदकान सोडले वॉटरबोर्न डिजीजीस जंगलान सोडले एअरबोर्न डिजीजीस हे मनशाक जावपाची शक्यता आसा आणि टायफॉयड सारखे खतरनाक डेंगू सारखे खतरनाक डिजीजीस पयलींच येयल्लेले आसा. आता हे जे कोणाक कितें जालें जाल्यार तेजी जबाबदारी कोण घेतलो खंय तरी हेजेर एक्शन ही आमकां जाय. जर जाली जायत जाल्यार आमी लोक त्या टायमार कितें करतले ते तुमकां आडोवपाक जावचें ना. थँक्यू.